जीने बुकांतली पाना मुझ्या जल्मादींच लिखताना सर्गी बापान जिणे वाटेर मुजो सांगात दिवच्याक तुका नेमला लग्ना बेसांत मोगान एकटावन कुटुंबा जिणे कामता ताणे विंचला ये तर सुरवात करया कुटाम रुपीत करया देवाक मानवोन मोगान जियेव्या कष्टान सांगात दिवून सुखान संगी मेळून एकामेकाक समजून चलुया मुझ्या जिणे बुकांतली पाना मुझ्या जल्मादीस लिखताना सर्गी बापान जिणे वाटेर मुजो सांगात दिवच्याक तुका नेमला लग्ना बेसांत मोगान एकटावन कुटुंबा जिणे कामकाज ताणे विंचला ये तर सुरवात करया कुटाम रुपीत करया देवाक मानवोन मोगान जियेव्या कष्टान सांगात दिवून सुखान संगी मेळून एकामेकाक समजून चलुया सगळ्या चेहऱ्याने उल्हास पार किती जगात वंको झाले आपण सणले बरी जीवन झाला आमापासून देवाला मार संतोषाने उल्हास पाहून कारमरे किती सुमी रोज जीवन झाला माग्या या देवा संसार संतोष ससना सोचिनी सो संतोष त्याच ख्रिस्तान महिमा पाणी कुटाणी पवित्र महिमा पाणी कुटाणी पवित्र महिमा पाणी कुटाणी पवित्र देव केल्या बरे आम्हाला संभाळले आमेन एक आमच्या पायक नंबर एक बापा लेनाच्या बापाच्या नंबर आमच्या उपास सगळींच्या तुझे नाम पोई जाऊन तुझे राज आमकां येवन तुजी खुशी सरराज जाता तशी सुंदर मधले तुझे सणाता स्त्री आम्ही सुदेव आणि सदी पॉल दुसीचे बापा आणि पिता आणि पवित्र एक आमच्या पायक नंबर एक बापा चलमा बेटे आमच्या उपास सगळींच्या तुझे नाव पोई जाऊन तुझे राज आमकां तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संसार मरले तुम्ही तुझे सणाता स्त्री आम्ही त्यातून सूर्य आणि सदी पॉल दुसीचे आणि पिता आणि पवित्र एक आमच्या पायक नंबर एक बापा ज्ञानाचे रेस्पिरेटरी सरच्या या संदर्भात मुरी माये तू आमकां राखून व्हर आनी सर आमकां आदार दी जेजू कडचे प्लॅनाचेर आनी लिडियाचेर दराळ आशिर्वाद आनी बेसांवां वत म्हणून मागता आमचे उपास सगळींच्या तुझे नांव पळयत जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सगळ्यात जाता तशी संवसारांत
Naman maripamaglays mo ito Diyos ang atas, kaya mi tatong surian suri, Paul, Diyos ito yan Diyos. May mapapani butani po ito Muri Krista Maye, tu amci mai sergi, ulo mata Maye, ami tuji burgi, tu amci mai, tu am kazai, tu Jesus shinita, vibran varasuka duka, mai tu so adar mata. Vibna advara sukha dukha, mai tuzo adharmata. Muri Krista Maye, tu amci mai sari, ulo mata Maye, ami tuji burgi. Magar sobe, amka mriaswadi, amka. The Lord, oh my soul, all within me, bless His holy name. Bless the Lord, angels of heaven, all the earth, bless Him forever. Forgives all your iniquity, your disease He heals. From the pit He redeems your life, He crowns you with love and mercy. As the heavens are high above the earth, so great is His love for His children. As far as the east is from the west, so great is His steadfast love. ulo tita, jinian temu jawan tu tita. Moga ketuja ulo tita, jinian temu jawan tu tita. Moga ceyam ce pergan ce sode, sobta telagna pude. Moga ceyam ce pergan ce sode, sobta telagna pude. गिंजा बापा आमचे बहीण अनुषा ताच्या लग्नाच्या आधी बी ताका तयार जावन बैसर नासतना ताका याच्या वाटेर ताका सांबाळलं आणि ताका बरी बेसावणी बरो आणि ताच्या खंयची गरज आसली ते ताका बरतेन बेसावणी बरो आणि ताच्या मालगोड्यांक ताच्या लग्न पळयसे ताका सर्गीतान प्रकाश दाखय हे मागणें करता गिंजा बापा तुजें नांव जेजू क्रिस्त आमचे सम्या दिवपाक
आमच्या पासर्गींच्या हातवेना पयस जावन ती राधम काय ती सगळा तशी संसारांना आमचो दुस्पतो त्रासा समकारी आनी आमची मेला शिका तशी आमची पत्का मुगोस आनी आमकां ताळीन पडूं नाका पूण वाटणे आमकां निवार मामले फॅमिली समजे सांगता आश्रम तसून दिन पॉलिजे सिंजे देवाचे मक्या खातीर विनंती करता आनी आमच्या मरणाचे कडे आमेन अनुभवपणी संता जसा दी सदा सदा आमेन सर्गचरणी उल्लासपा हालेलुया. देदकाचा पाव झाले हालेलुया. गाव चांगल्या म्हणे जन झाला हालेलुया. आम्हा पासून देवला की मा हालेलुया. संतोषाने उल्लासपा आमका हालेलुया. इतिहास मी करस जन झाला हालेलुया. प्रार्थना जो जन्मणारी दयाकडून संतोषम काम करे आपल्याला संतोषम काम करून मग जास्त जास्त नाही पार अनुभवपणी संता अनुभवपणी संता अनुभवपणी संता त्यारुड्या एक आमच्या बायकनं आमच्या या घरच्या आबाकने आवडली मागीर मागीर आमच्या पासर्गींच्या हाती ना पळयता ती राधम काय ती सरकार जाता तशी संसारांना मामरे का फॅमिली समजे सांगता आश्रम तसून साधी पॉलिजे सिंजे अनुभवपणी संता ससन सविषय सौम्यादीन वासोयांतो बरो सौम्यादीन वासोयांतो बरो सौम्यादीन वासोयांतो बरो मोगा परिमिता सोकोलो दिन वास्तोलो सौम्या सर्वै काळी वाकांतोलो महिमा संसाकाळी रसनातो सरकानी या संसारी रायामान सर्वांचो सकाळी सौम्यादीन वासोयांतो बरो सौम्यादीन वासोयांतो बरो सौम्यादीन वासोयांतो बरो मोगा परिमिता सोकोलो मोगाळ पत्रासो कामरे स्वादेयांका बगेन कुचे Jesus, you are my way, truth and life. Jesus, you are my way, truth and life. I come before you, Lord, on bended knees I am. I give my whole life to you, everything I give to you, Lord. Jesus, you are my way, truth and life. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. You promised to be with us, oh Lord, always and forever. Jesus, you are my way, truth and life. हवानी तुबा मोगा राखो नासल्या वायच्या ह्या दिसा आयच्या न्हय आमी दोगां एक जाल्या लग्ना बेसान तुजो जावन उरतलो ह्या फुडार रस्त्याच्या कुशिकार आमच्या लोकांच्या साक्षी मुखार बांदूक आमचो फुडार सोडलो लग्ना संस्कार तुजी जावन उरतेली सदां काळ एक सुरचियेंत म्हज्या आयलाय तूं म्हज्या सुका गिर्दीस म्हजे तान पयस नाका सदांच दी सांगात म्हाका
दुसरें बाकी तेच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका एक मुझा आयलाय तू मुझा सुका केतेस मुझे तान पैसा नाका सदाच ती सदात म्हाका दुसरें बाकी तेच नाका साऱ्या जीण आमची एकामेका आईच्या दिसा लग्नाचो पवित्र बेस जोडून तुम्ही ह्या देव मंदिरात येता देवाच्या कृपेचो आशिर्वाद आयच्या दिसा देव तुमकां दिता देवाक आयच्या दिसा अर्घां दिया दोन कुटुंबाची तुमी तरणाटी जावन हांगासर आयिल्ली इल्ल्या वेळा उपरांत तुमी पती पत्नी जावन ह्या देव मंदिरांतल्यान भायर वयतल्यात आनी कुटुंबा जिवीत जिवोवचे एक वक्ते दिसा देव तुमकां दितो देव तुमचे सांगत आसा आनी तो तुमकां राखता आनी सांबाळटा हांगासर आज तुमी जावन सोनीत जाणा नात म्हणून देवाचेर आमी विश्वास दवरया हांगासर आसलेले आज तुमचे खातीर मागतली आनी देवाचो खूब असो भरपूर आशिर्वाद देव तुमकां दिवं दी आनी तुमी काडीन हे लग्नाचें मेळ तसो सोमी पदाक पवली म्हूण संतोशान ह्या देव मंदिराक मेळटा घडून तुमकां ओगान स्वागत करता नवऱ्या संगी मेळो अर्गा बलिदान मेळटा जोड्याच्या तूं कर मोगा सम्या तुजे लागीं मागता लग्ना संस्काराक एक जावच्या आयल्यान ती आस तुजे समोर आदर्श कुटुंब बांदून हाडू लाभय तांकां तुजो आधार बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमेन आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं तुमचे सवय आसो मगाच्या बाबा भयणीनो ग्लेन अँटनी आनी लिडिया ही दोगां जाणां देवाचेर विश्वास दवरून लग्नाचो पवित्र बेस जोडूंक हांगासर आसात एक आवय बापायचे लग्नाचे फळ जावन जल्मल्ली ती आज तेंच एक लग्नाचे जिवीत जिवन कुटां बांदूंक फुडें सरल्या देखून देवाचेर विश्वास दवरून मुखार आयिल्ल्या तांचेर आमी सर्वेस्पराचो आशिर्वाद मागया देव तांकां विशेष बेसावांनी आशिर्वादांनी बरोवन दी तांचें लग्न जिवीत नंदन करूं दी तांणी आशेल्लें देव तांकां फावो करूं दी सुखान दुखान पिडेन भलायकेन देव तांकां सदांच सांगाता दवरूं दी म्हूण आमी मागता आसतना आमचीं कुटुंबां देवाच्या बेसावान भरलेलीं जावं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार जिवंत जेजू मुखांतर बापा लागीं आमी मागया मिसाचें बलिदान फावो ते परी भेटोवचे खातीर आमचीं पातकां आमी एक घडी बोड वळखून घेवया पातकां आमची वळखून संगत आमी म्हणया हांव पातकी सरपदवेरा देवा आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव सारून सांगता मनान चिंतून तोंडान दुसारून वायट आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासत भगवंता सांगवान मेळ्ळी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सरपदवेदार देव आमची काकुळट करूं
आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सा पावलून कोलोसोगारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, देवान वेंचून काडलेली तुमी पवित आनी तांकां मोगाची. देखून कळवळायेचे, दयाळायेचे, दिनपणाचे, मोवाळायेचे आनी सोंसणिकायेचे काळीज तुमकां आसूंक जाय. एकामेकाक सोंसून व्हरा आनी एकामेकाक दुरसोंक कारण आसा तरी एकामेकाक बक्षिया. तुमी दितात तें बोगसाणें सोमयान तुमकां दिला त्या बोगसाणे बरी जावं. पूण ह्या चडशे गुणाप्रात चड तुमचे थंय आसूंक जाय मोग. मोग हे शेगूण संपण करता आनी तें एकवटायता. क्रिस्ताचें समाधान तुमकां तुमच्या काळजांनी राज करूं. एक कुडीचे सांदे तुमी जाल्ल्यान त्या समाधानाक तुमकां आपोवणें मेळ्ळां. ह्या शिवाय उपकारी मनाची तुमी जाया. क्रिस्ताचें उतर तुमच्या काळजांनी उदंड बरोवन आसूं. खरे जाणवायेन एकामेकाक शिकया आनी बुधबाळ सांगा. किर्तनांनी, गितांनी आनी आत्मीक काव्यांनी गायन कर. तुमच्या काळजांत तांव देवाक अर्गां दिया. उतरान जावं करनेन जावं जें कितें तुमी करतात तें सकट सोम्या जेजूचे नांवी करा. ताचे मरिफात देवा बापाक अर्गां दिया. देवाचें उतर हें. सोम्या भियेता ती सुभागी, सोम्या भियेता ती सुभागी, सोम्या भियेतात आनी ताचे वाटेन चलतात ती सुभागी. तुज्या हातांच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं दुखेस्तानी तुझे सगळे नंदन जातले. सोम्या भियेता ती सुभागी. तुझ्या घराच्या भितरल्या कुडांत तुझी पतीन फळां दयेक दाखवाली बरी आसतली. तुझी भुरगीं तुझ्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वाचतली. सर्वेस्पराक भियेता ती सुभागी, सर्वेस्पराक भियेता ती सुभागी. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वचप. सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एकसुरो आसचें बरें न्हय. हांव ताका फावत जातली संगातीन करूंक दितलो. आनी सुरेस्परा देवान धरणीचे मातयेचे तण सर मनजाती आनी अंतराळी सुकणी केली. मनीस ताका कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें ताका मनशा मुखार हाडली. जें नांव मनशान हर एका प्राणीक दितले तें नांव ताचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर मनजात जानवरांक, अंतराळ्याच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावत आसली सांगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्पर देवान मनशाक गाड न्हिदेंत घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासांत भरली. सर्वेस्पर देवान मनशांतावन काडलेले बोरीक एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हणलें, शेकी ही म्हज्या हाडाची हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नारातावन तिका काडलां. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडटा आनी आपले बैलेक एकवट आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचें उतर हें. अचे व्हड उपकार.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसो. जुवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. ते वेळी जेजू आपल्या शिसांक म्हणालो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगांत तुमी रावत जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळण ताच्या मोगांत हांव आसा तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतेल्यात. म्हजो संतोश तुमचे थंय आसून तुमचो संतोश भरपूर जावचे खातीर हें सक्कड तुमचे लागीं हांव उलयलां. होच म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करचो. देवाचे उतर ये. वाखली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या बाबा भयणीनो आनी प्रत्येक जावन ग्लेन आनी लिडिया, लग्नाचो शेवट कितें वा लग्न जाताना ताचो उद्देश कितें? वॉट इज द पर्पज ऑफ मॅरेज? दोतोने वेळार तुमी शिकल्यात, कांय इल्लें तुमकां समजलां. काजाराचो शेवट कॅथोलीक पवित्र सभा सांगता एकामेकाचो मोग करचो, एकामेकाचें बरेंपण सोदचें. well-being of the spouses, mutual love between the spouses. हाचे भायर दुसरो उद्देश आसा न्हय. एकामेकाचो मोग करण, एकामेकाचें बरेंपण अशें जियेतना कुठं आमी बरें जाता, भुरगीं बाळान भरलेलें आशिर्वादी जाता. देखून काजाराचो प्रमुख शेवट एकामेकाचो मोग करचो आनी एकामेकाचें बरेंपण सोदचें. दोगां सुकणीं सांगाता जियोन आसलीं, एक दादलो आनी एक स्त्री, चेडो चेडू सुकणें. इतलें एकामेका मोगान आसलें, एकामेकाच्या गरजांक पावतालीं. कितेंय खाण मेळ्ळ्यार एकामेका आपोवन एकामेका वांटून घेतालीं. थोडे फावटी आमकां मनशांक ती संवय ना. तुमी आमी मनजातींक पळयलें जाल्यार हीं लक्षणां आमी पळयता. अशें ह्या दोगांय सुकण्यांक तो गांव सोडून दुसऱ्या गांवाक उबोण वेचे दीस आयले. कित्याक आमकां गळीत आसा थोडे फावटी सुकणीं थोड्या वेळार आमच्या गांवांनी आसना. उदक गियर कितें तालास करण आनी एका गांवाक पयन करून वेतात. अशें हीं सुकणीं वसोंक वेळ जाताना चेडूं सुकणें रडोवंक सुरू केलें. आमचो संबंद आनी तुट पडली, आमकां आनी एकामेकाक पळोवंक जाय तुगे. अशें म्हणटाना चेडूं सुकणें म्हणालें, येनाका तूं म्हज्या फाटीर बस आनी हांव तुका आपोवन व्हरता. कित्याक चेडूं सुकण्याक म्हणलें, म्हाका उबोवंक जावचें ना. तुका कितून पर्यंत उबोवंक जाता म्हजें सांगता उबोवन घे. केन्ना तुका उबोवंक जायना, तूं म्हज्या फाटीर बस. अशें म्हणटा आसतना दोगांय सुकणीं उबोवन गेलीं. वेता वेता तांचो शेवट पावोंक ना. अर्द्या वाटेर चेडूं सुकण्याक सगळें तोखण गेलें आनी उबोवंक सारकें जालें. ह्या वेळार चेड्या सुकण्याक म्हणलें, बस म्हज्या फाटीर, हांव तुका मुखार आपोवन व्हरता. अशें चेडूं सुकणें चेड्या सुकण्याच्या फाटीर बसलें आनी अशें खंय मुखार गेलें. परत ताचो शेवट पावो म्हणून तुलो आनी ती वाट आसली. ह्या वेळार चेड्या सुकण्याक ताचें आसलें स्ट्रेंथ बळ सगळें मोडून गेलें. ताका उबोवंक जालें ना, कित्याक ताका डबल ड्युटी. चेडूं सुकणें म्हणालें, जेन्ना तुवें म्हाका तुज्या फाटीर वयलें तवळ म्हजें बळ म्हाका फाटीर मेळ्ळें. आतां हांव उबोवंक सोदतां, तूं म्हज्या फाटीर बस. अशें चेडूं सुकण्यान चेड्या सुकण्याक फाटीर बसयलें
आनी शेवटाक ती पावली. एकामेकाचो मोग करचो म्हळ्यार अशेंत जिणेंत स्ट्रेंथ्स आनी विकनेस आसा, बरेंपण आसा आमचें उणेंपण आसा, अस्कतकाय आसा. सक्कडी आसा तशें फाल्यां आसता म्हणलें सांगूंक जायना. आज आसतलें फाल्यां आसचें ना. देखून एकामेकाचो मोग करचो म्हळ्यार एकामेकाचें बरेंपण सोदचें म्हळ्यार एकामेकाच्या गरजांक पावचें. देखून पापा फ्रांसीस व्हंकल न्हवऱ्यांक म्हणटा एक्सेप्टन्स एंड एकम्पेनिमेंट ह्यो दोन संगती गरजेच्यो म्हूण. एक्सेप्टन्स म्हळ्यार आनी एकलो कसो आसा वा आनी एकलें कशें आसा ताका आसा तशें स्विकार करचें. म्हजें चिंतपणय हांवें चिंतल्लें बरी न्ही, हांवें आशिल्लें बरी न्ही, बगार आसा तशें स्विकार करचें. आनी एकम्पेनिमेंट म्हळ्यार जेन्ना आमी आसा तशें स्विकार करून मुखार आमची जिणी व्हरता तवळ सांगतपण दिवचें. जशें ह्या सुकण्यांनी एकामेका एकम्पेनिमेंट सांगतपण दिलें तशें खाजारी जोडयांनी एकामेका सांगतपण दिवचें. आजकाल कितें जाता ह्या दिसांनी मास्क घालीचे, सोशल डिस्टन्स दवरीचे. हे दोनी सुद्दां खाजाराच्या जिवितांत आसात. हांव फाटल्या 5 वर्सांनी खाजाराच्या कोर्तीन काम करनासा. जें कितें आज मास्क घाला म्हणटात ग्लेन आनी लिडिया, काजारी लायफान पापा फ्रांसीसी म्हणटा मास्क घालूंक जायना. मास्क घालचें म्हळ्यार मुखावाडा घालचें, नाटक करचो, मुखार एक फाटल्यान एक. ते कितले दीस करयेत? सद्दे दीस करूंक जायना, एक दीस कळटा. देखून पापा फ्रांसीस म्हणटा काजारी लायफान व्हंकले न्हवऱ्यान चड दीस मुखावाडा घालून रावूंक जायना. आजकाल तेंच घडटा काजारी जोड्या मदें. एकामेका उलोवंक येना, एकामेका सांगातपण ना, आपूण आपणाचें काम. म्हजे लागीं पयशात हांव कशें जियोंक शकता म्हणलें चिंतप आज दादल्याक आनी स्त्रियेक आसा. खाजारी लायफ कुटाम तें न्ही, मेन बदलाक हांव आनी म्हजें काम अशें म्हणून एकामेका मुखावाडा घालून जियोवची काजारी जोडी आसात. तशें तुमचें जिवीत जायनाय. सोशल डिस्टन्सींग काजारी लायफांत व्हंकल न्हवरेक आयच्या पयल्या वचपान सांगलें आसा देवान रचतना तांकां दादलो आनी स्त्रीकन रचलें आनी देवानच तुमकां वा दादल्याक आनी स्त्रियेक एक वडली दिल्या. सोशल डिस्टन्सींग जालें जाल्यार खंयसर वचोन पावत. आजकाल असली परिस्थिती उदेल्या. देखून ग्लेन आनी एंटनी आनी लिडिया आयच्या दुसऱ्या वासाप तुमी आयकलें. आज वाचतना पयल्या वासाप दुसऱ्या जालां, दुसऱ्या वासा पयल्या जालां. वडना लायफांत तशेंच जाता, काजारी लायफांत तशेंच जाता. खालें म्हळें सांपावलून देवान विसरून काडलेली तुमी ताका पवित्र आनी मोगाची. देवान तुमकां विसरून काडलां, ताका तुमी पवित्र देखून पविस्नान असो, क्रिस्म असो, कुमसार असो सक्रामेंत तुमकां मेळ्ळा. एवकरिस्ताचो सक्रामेंत तुमकां लाभला, तुमी पवित्र जाल्यात. देखून तोच सांपावलो म्हणटा एक पती पतीन जावन तुमी कशें जियेचें. जायते सांगा लागलो हें खाळीस एका पती आनी पतीने तें आसाचें. कोणी एक मनीस एक मिसावाती घेता जाल्यार असलें काळीज त्या व्यक्ती तें आसाचें. कसलें काळीज म्हळें दयाळायेचें, दिनपणाचें, मोवाळायेचें, सोंसणिकायेचें, बक्षण्याचें, कणवाळायचें. हें काळीज तुमकां आसूंक जाय. देखून काजार म्हळ्यार हांगासर घालूं ना. थंय हॉलांत स्टेजीर तुमी खंडीत पळयतल्यात. कळ्ळें इन्विटेशनार टॉपार एक उतरां घाल्यान थंय भितर आयलां 2 काळजांचें मिलन. दयाळाचें काळीज आसा, हांगासर रागाचें काळीज आसा जाल्यार तेंकय मिलन जावचें. तें मिलन जायना. हांगासर आसा ना सोंसणिकायेचें बुकसूंक रेडी नातलें काळीज आनी एक कडेन बुकसूंचें काळीज. कशें सांगात येत? जायना. देखून सांपावलो म्हणालो तुमचें थंय दयाळायेचें, कणवाळायेचें, मोवाळायेचें, सोंसणिकायेचें, दिनपणाचें, बक्षणाचें काळीज आसूंक जाय. एकामेका सोंसून व्हरा, एकामेका बक्षिया. जशें क्रिस्तान बक्षिलां तशें तुमी एकामेका बक्षूंक जाय. बक्षाणें म्हणटाना तुमी खंडीत जावन मालगाड्याची जिणी पळयल्या, हांवें पळयल्या. आनी पापा फ्रांसिसान
ताच्याच आवय बापा विशयान सांगिल्लें आसा राग येताना ताच्याच पप्पान बशी खण्ण उडयल्ली की वाऱ्यांत. पूण दुसरे दिसा सकाळीं सोमा आसलो, पतीन सोमा आहली. देखून आमची मालगडी म्हणटाली गंड हेंडती जगाला उंडो तिंडो मलागू आता नाका म्हण. आनी हांवें म्हज्या कुटुंबान पळयलां तो कितेंय राग आसूं दी दुसऱ्या दिसा ती सोमा आसताली. काली जगण पडल्यान की विचारल्यार खेदाळा म्हणटाली. आजकाल पुगोवन रावतात, उलयनात, स्विच ऑफ जाता, कनेक्शन सुकता. आजकाल एंत तुमी आयकलां. हांवें फोन केल्या काडना स्विच ऑफ करून दवरलां. काजारी लायफांत हें जायना. कम्युनिकेशन भोव गरजेचें आनी सडावतू कम्युनिकेशन आमचे मदें आसलें कितलें बरें उरता तितलें कुटुंबा जिविती मुखार वेता. देखून ग्लेन आनी लिडिया येदोळ तुमी मस्त उलयतल्यात फोनार, कित्याक म्हळ्यार तुमी सांगाता नातिल्ल्यात आनी मुखार तुमी सांगता आसतना हे मायाक जावन वचो. देखून एकामेका उलया, एकामेका कितें तुमकां बरें दिसोना तें मोगान सांगा, रागान न्ही. अळे हें म्हाका बरें दिसोना, मागीर तें बरें दिसोनातलें तेंत धन रावचें न्ही, तें आज जाल्लें सोड सोडचें. देखून पापा फ्रांसीस म्हणटा राग तुमकां येता तो राग सांप उलोवणी म्हणा पातकाक तुमकां वडसो नाका. आमकां राग सगळ्यांक येता. काजारी लायफांत वट्टूक आसतना खंडीत येता, बेजाराय भोगता, कॉमन तें. पूण थंयसर आमची जिणी आखेर जावंक नजो. आमी बक्षिजे, सुदारसीजे, मोगान. देखून जेजू म्हणालो तुमी म्हज्या मोगांत रावत जाय, तुमी म्हज्या मोगांत रावत जाय, संवसाराच्या मोगांत न्ही. आनी सोमयाचो मोग कसलो? मोग म्हणटना 4 शब्दात पवित्र पुस्तकांत हांवें मुस्तपटी सांगिल्लें आसा. स्टोर्गे, फिलिया, अगापे, हिरोस. स्टोर्गे म्हळ्यार आवय बापूय भुरग्यां मदलो मोग. हिरोस म्हळ्यार थोडी मोगार पडची म्हळ्यार आतां गाद्दन पुटलून दोन वेतात, तो तात्कालीक मात, तो उरना चड तेंप. फिलिया म्हळ्यार फ्रेंड्सां मदलो मोग. पूण अगापे आसा पळया तो उरचे तसलो मोग, सोमयान केल्लो. अगापे मोग म्हळ्यार दिवचे प्रास, घेवचे प्रास दिवचे, आनी एकल्याचे चड आशेवचे प्रास हांवेंच दिवचे. ह्या मोगांत स्वार्थ ना, ह्या मोगांत म्हजें म्हणलें ना. सोमयान ताचें म्हणलें चिंतलें जाल्यार आमकां सुटका मेळटी ना, आमकां सोडवण मेळटी ना. देखून सोमयाचो मोग अगापे मोग. देखून सोमी म्हणटा ह्या मोगान तुमी रावचे. अगापे मोग म्हळ्यार निस्वार्थी, आनी एकल्याचें बरेंपण सोदचें. सांपवलो लंब बरयता मोग सस्नीक मोग दयाळ मोसर करिना, बडाय उलयना, आपलोसो फायदो सोदिना. मोग सगळें सोसून व्हरता, सगळें सांबाळटा, सगळें विश्वासता. हो जावन आसा अगापे मोग. हो मोग तुमचें थंय आसा जाल्यार तुमचें जिवीत खंडीत जावन देवाक मानून वतलें जातलें, देवाच्या आशिर्वादान भरलेलें जातलें. तुमी कितें मागलां, कितें आशेलां, देव तुमकां दितलो. आनी एकल्याचें आयकोन तुमची जिणी पाड करिनाकात, आनी एकल्याचें पळोवन तुमचें काजारी लायफ देसवाट करिनाकात. तुमचें काजारी जिवीत सांबाळचें तुमीच, तुमचें काजारी जिवीत उरोवचें तुमीच, तुमचें काजारी जिवीत बरें करून सांबाळून व्हरचें तुमीच. तें आनी एकल्याच्या हातांत ना. देव आसा तो तुमकां सांबाळटा. त्या देवा लागीं उलो मारा, त्या देवा लागीं मागा, तसो तुमकां जिवितांत सांबाळटलो, आशिर्वाद दितलो आनी एक बरें कुटुंब बांदून हाडूंक तो सोमी बेसावान भरतलो. हेंच जावं आमचें सोमेस्तांचें मागणें. आमीन. मोगाच्या लायक उबे रावा. ग्लेन आनी लिडिया पवित्र सभेच्या आनी हांगा जमलेल्या परचे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यात. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचेर सगळे कायदे पाळूंक एखेरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यानी भरता आनी गठाय दिता. ह्या पासत तुमचें मौन समजून घेवच्याक पवित्र सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. ग्लेन, एंटनी आनी लिडिया, अनुषा कोणेंच बोळ करिनासतना पूण आप कुशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यात. वय आमी हांगा आयिल्ल्या. वय हांव हांगा आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक
तुम्ही तयार आसात? वय आमी तयार आसा. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतलीं कशीं भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताच्या पवित्र सभेच्या नियमा प्रमाणे तांकां लाडवड करूंक तुम्ही तयार आसात? वय हांव तयार आसा. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची कबलात उसारात. हांव ग्लेन तुका लिडिया म्हजी पतीन म्हणून घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मनान लेखतलो म्हणून हांव भास दितां. हांव लिडिया तुका ग्लेन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतेली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतेली आनी तुका मनान लेखतली म्हूण भास दितां. तुम्ही पवित्र सभे हुजीर एकामेका दिल्या ती कबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान किरकोर आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादान भरूं. जें देवान जोडिलां तें मनीस मोडिना जावं. आमेन. यो मुदयो आनी हांगासराचें हें भांगर तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात. तांचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. लिडिया म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हणून ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. ग्लेन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची खुणा म्हूण ही मुदी तुका दिता. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नांवी. तुमची जबाब आमच्या बापा आमकां आयक. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्गीच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचे आनी एकवटाचे राज्य स्थापीत करच्याक तुवें बागेवन पाप साहेबाक, बिस्पांक, याजकांक आनी धार्मीक बाबा भयणीक विंचलाय. तांच्या ह्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. ग्लेन आनी लिडिया मदलो लग्ना बांद तीर जावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं आनी त्या पवित्र मोगाचे घडसाणेन ती सदांच सदा दोशी जावं म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. ग्लेन आनी लिडिया सताच्या नितीच्या मेटांनी चलू, मोगाचे आनी समाधानाचे जिणयेन पोरजळू आनी गुणेस्त भुरग्यांची आवय बापूय जावन फुलो म्हण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. देवा, पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लागती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. ग्लेन आनी लिडिया हांचो काजारी जिविताचो संबंद जावं जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी. अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सगळ्या काजारी जोडयातय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. आज हांगासर लग्नात एकवटलेल्या होकले न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी तांच्या कुटुंबाच्या समेस्त सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ती सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. आमच्या बापा आमकां आयक. सर्वेस्परा, तुज्या पुताचे पवित्र सभेंत माया मोग रास करूं, पती पतीन एकामेकांतय विश्वास सांबाळूं आनी क्रिस्ताचो मोग समेस्तांच्या काळजांत रास करूं तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. Bibig
मागता तुका बदलून देणे दितूंक ग्रासत म्यासो जिवेक लाभय मागता mundo bătlun ditayet mi poșă Wine bătlun ditayet bupiven Ashivadum moce sate jivan Povit kurun bapa kate pavan म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सरपत वेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाक आणि महिमेक आमच्या नित्य पवित्र सभेच्या आदराक सर्वस्फोर मानून घेऊ प्रितीच्या बापा संतोष बरयत काळजाण आमी तुका भेटयता ती देणी दयाळपणी मांडून घे लग्न संस्कारांक तुवें आमच्या बाबागलेन आनी भयणी लिडियाक एकठांयल्याय तर तूं तांचो खरो बापूय देखून तुमचो तांकां सदां एकवटलेली माय पसान सांबाळ हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी बाबा खरोच तूं पवित्र तुमचो सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले खुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पूंची तेच परी जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका णव्यांक दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळें तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचे रगत पातकांचें बक्षाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारवतले हे म्हज्या उगडासाक करा भवडता सो गुट परगटूया तुझ्या कुर्सानी पुनर्जीवन कोणावर विंटुवे आमकां सोडयलाय सोमिया संवसाराच्या सोडवंदारा आमची सोडवण कर जय क्रिस्ताचे जय बाबा जेजूच्या मरणासो पुण्या जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोड आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतेल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. 「あなたの愛は愛のように」 आमेन. 「愛のように」 आमेन. 「愛のように」 आमेन.
लग्ना बसान भितर सोरोड वेदीशी आयलेल्या ह्या नवऱ्या ग्लेनाक आनी व्हंकले लिडियाक जेजूच्या कुडी रक्तान पुसून सदां एकवटलेली दवर म्हूण सर्वेस्परा आमच्या बापा लागीं मागुया. पवित्र बापा, मनशाक तुज्या सारक्या सोर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली. दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें. देवा, तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे पर केल्ल्या खर स्वरूपकार पती पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापचो वेळ पावतस तोच बाबाट्याचो लग्न संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मध्ये जोडलेल्या लग्न संबंधचो रूपकार जावचो म्हूण तुवें थारायलें. तर ग्लेन आनी लिडिया तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता. बापा, लग्न संस्काराच्या संबंधान आस्ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिव आनी एका मोनाची आनी एका काळजाची जावन तुजो तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोव. आपूण बांदून हाडटात तें कुटाम मिनातेन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकोवणे प्रमाणे आनी आपल्या भुरग्यां बाळांक ल्हानवड करून तुज्या सर्गीच्या कुटुंबाचे सादे जावंक ती तांकां तयार करूं. हे तुजे दुबे लिडियाक तुज्या शुभाम देणे आनी बर पत्नीचे आनी आपल्या आवयचे कायदे पाळूंक आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या शेगुणांनी ते सोबूंक. ह्याय तुज्या पुता ग्लेनाचेर तुजो सर्गीचो आशिर्वाद घाल. विश्वासी पती तो जावं आनी खरो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तो जतन घेवं. मोगाळ बापा, तुजे मुगा लग्न संस्कारान एक जावन तुज्या पवित्र जेवणान वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं यत्रेकतात तशें ती एक दीस सर्गीच्या सुखान एकपणान वांटो घेवंक पावो. क्रिस्तांच्या सोमिया वरवीं सोमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचे दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. सोमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. मोगा सुगुर्त जावन एकामेकाक शांती दिया. Gesù, moja raya, kalsan moja tuye, jivit divja, jivdang tara, jinyen moja tuye, samsaraja sadvandara, purbade प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा, ग्लेन आनी लिडिया तुज्या पुता आनी दुवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुज्या जेवणाक आमी वांटो घेतला. ह्या दोनी देण्या पासो तुका दिन वासून विश्वासान आमी तुजे लागीं मागता. लग्न संस्कारान एक जाल्ली ही आवय भयण सदां तुका एकवटलेली रावो आनी आपल्या लग्ना बेसांतल्यान तुजें नांव आनी तुजो मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं तकली बघयात सरपदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आनी तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो देवाचो एकलोच सुखान तशें दुखान तुमची काकुळट करूं आनी तुमकां आधार दिव देवाचो पवित्र आत्मा तुमची काळजां आपल्या प्रिती मोगान सदांच बरो आनी सरपदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवो आनी तुमचे सोबे सदां आसूं वसुणेयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा देवाचे मोडुकार केदी स्वर्णम नोसो दात्या आनी स्त्रिये मोदलो सांगातांचो देवान फावो केल्लो एकामेका ताणी दिवचो जैरीक सोल्लो तांचे मोदे जाल्लो आगे पर्यंत ताणी काडचो लग्ना संस्कार तुमी सभेन दिल्लो कृपेन तांकां सदां करचो देवा जोडला ते मनशान मोडूंक जायना लग्ना बेसा हो एकवट मोराक भरया भगवान कृष्णाचे कुरवे निवार आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतली पापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवे आमेन